1 तारखेक जो आम्ही आंदोलन केले म्हादईच्या विशयाचे, जातून मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंटान एक क्लियरन्स कर्नाटक गव्हर्मेंटाच्या कोळसा बांडोरा प्रोजेक्टाक जे दिले आणि ते सुद्धा आमकां गोंयान कन्सिडर करिनासतना, गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक आनी गोंयच्या तिनूय खासदारांक कन्सिडर करिनासतना जे इसी क्लियरन्स दिले तेजो विरोध म्हणून ऑल पार्टीक आमी आनी ऑल NGOs ऑफ गोवा ज्यांकां ह्या म्हादईचेर प्रेम आसा, ज्यांकां गोंयच्या अस्तित्वाचेर प्रेम आसा, अशा सगळ्या NGOs आनी पॉलिटिकल पार्ट्यांक आमी अपील केल्ले की 1 तारखेक जो आमी आंदोलन करता त्या आंदोलनान तुमी आमकां सपोर्ट करचो आनी सामील जावचे। आमचे जे अपील आशिल्ले त्या अपिलाक मान दिवन म्हादईचेर प्रेम दाखोवन काही संघटना आणि काही पॉलिटिकल पार्टीज फुडें आयल्यो। सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा पयलें म्हटल्यार, कारण गोंयची इंटिग्रिटी आनी गोंयकार एकठांय जावंक शकता पॉलिटिकल एफिलिएशन कुशीन दवरून, आपले राजकारण कुशीन दवरून, NGO मदले झगडे कुशीन दवरून एका कॉजाक लागून, ती म्हटल्यार माय म्हादई, त्या कॉजाक लागून अख्खो गोंय, अख्खे गोंयकार एक जावंक शकता। हेजो अनुभव गोंयकारांनी पयलो, कर्नाटकान पयलो आणि खास करून केंद्रान पयलो, कारण जो परवरीचो आवाज जो आशिल्लो तो दिल्ली पर्यंत पावलो आणि ताका लागून हांव सगळ्या गोंयकारांचे पयले म्हटल्यार देवा काळजाच्यान हांव आभार मानता। थोडो त्रास जाला आसतलो लोकांक, कारण एक वरभर ट्रॅफिक जॅम आशिल्ले, पण ते म्हणटात न्ही की टुडेज पेन इज टुमॉरोज गेन, आज मातशें दुखलें पण फाल्यां म्हादई वाचतली हेजे जर विचार केलो जाल्यार हें दुखणें आसा तें खूब कमी आसा दुखणें। ताका लागून सगळ्या गोंयकारांनी सुद्दां ह्या आंदोलनाक सपोर्ट केलो असो म्हणटा, कारण म्हादई माय जी आसा ती आमची जीवन वाहिनी आसा आनी म्हादई मायक जर राखतले, आमी प्रोटेक्ट करतले जाल्यार सगळें करपाची गरज आसा। आमचेर पुलीस कंप्लेन घातली, आमकां तुमी भितर उडयात किंवा तुमी आमकां फासार चडयात, आमी कितेंय करपाक रेडी आसा म्हादई मायक लागून। आमी जर पयले फाटले 2-3 इलेक्शन्स, जनरल इलेक्शन्स खंयच्याच नॅशनल पार्टीची आसूं, मागीर BJP ती आसूं काँग्रेस, म्हादई हो तेंच्या मॅनिफेस्टोचो इश्यू नाशिल्लो केन्नाच। पूण तेच जर आमी कर्नाटकाचे जर पयले, कारण आमी वॉट्सॅपाचेर आनी हेजेर सोशल मिडियाचेर पळयताले, म्हादई हो तेंचो प्रायोरिटीचो इश्यू, कारण म्हादईचेरूच ते राजकारण करतात। म्हादईचेर जर राजकारण पयलें जाल्यार केंद्र सरकाराचो एटिट्यूड जो आसा तो ह्या सगळ्या हेतूंतल्यान दिसून येता, कारण 27 खासदार हे इम्पॉर्टंट दिसून लागल्या, 2-3 खासदार हे इम्पॉर्टंट ना, 5th जनरेशन ज्यांचे दुधाचे दात अजून पडलेले ना, हे 5th जनरेशन आज प्रेसाक येता, गोंया समोर येता आणि आमच्या आंदोलनात, गोंयकारांच्या आंदोलनात, म्हादई वाचोवपाच्या आंदोलनाक ड्रामा म्हणटा, शिकून येवपाची गरज आशिल्ली। हे जे दात पडून आशिल्ले, पाळण्यान ज्यांचे पांय दिसता, ह्या लोकांनी शिकून येवपाची गरज आशिल्ली। हो जर ड्रामा आसा जाल्यार 2011 कुकरो जंक्शन आनी मडगांव हायवे आडयल्लो म्हादई MOI इश्यूक लागून भारतीय जनता पार्टीन, तो ड्रामा आशिल्लो काय कितें? मशाल मिरवणूक काडून कॅसिनोचेर अंदर बी घुसेंगे म्हटलेलो तो ड्रामा आशिल्लो काय कितें? SEZच्या बद्दलचे आंदोलन करून गांवान भोंवून SEZ कितलो विरोध करप, होय ड्रामा आशिल्लो काय कितें? काय आतां फाटली 7.5 वर्सां मायनिंगाचो इश्यू जे घेतात, इलेक्शन आयले की मायनिंग सुरू करता म्हणटा, इलेक्शन गेले की मायनिंगाचो विशय सोंपता, हो सगळो ड्रामा। काय भारतीय जनता पार्टीन फक्त ड्रामेबाजूच भरल्या आणि सगळ्या विशयांचो ड्रामा जे आसा ते करीत आसले आसा काय कितें? हो ट्युटोरियल्स ह्या स्टुडंटांनी ज्यांचे अजून दात पडलेले ना दुधाचे, हांच्यांनी विचार करपाचो आनी शिकून येवपाची गरज आसा। आमी पयलीं म्हटल्यार भारतीय जनता युवा मोर्चाचो निषेध करता, कारण आमी विरोध भारतीय जनता पार्टीचो करूं नाशिल्लो, आमी विरोध केल्लो तो म्हटल्यार केंद्र सरकारान जी EC दिली त्या ECचो विरोध केल्लो। आणि जर भारतीय जनता युवा मोर्चा त्या ECचे समर्थन करता, हेजो अर्थ असो की भारतीय जनता पार्टी त्या ECचे समर्थन करता, म्हणजे गोंयांक आनी गोंयकारांक तुम्ही कितल्या लेवलाचे फटोवंक लागल्या हे सगळ्या हितूंतल्यान दिश्टी पडूंक लागला। पार्टी डेलिगेशन घेऊन
मुख्यमंत्री गोयचे मुख्यमंत्री जेन्ना दिल्ली गेल्ले थंय अशें समजून आयला की केंद्रीय मंत्री म्हणटा की हे लेटर जे आसा ते लेटर आपणाक खबरूच ना म्हणून दिलां. म्हणजे फटिंगपणा आणि जे ड्रामा जे चालू आसा आणि गोंयकारांक फटोवपाचे प्रयत्न जे चालू आसा ते दिसून येता. काल पत्रकारांनी तुम्हीच त्या BJYMच्या एका एकट्या कोणाक विचारले जो त्या वाठारांतलो थंय रावता तो बाळपय हांगा ताका विचारले की ते लेटर जे एक कर्नाटका गव्हर्मेंटातले सेंटराक गेला ते तुका खबर आसा काय म्हणटा. तो म्हणटा खबर ना, कालूच कळ्ळें, आमकां कालूच कळ्ळें म्हणटा. तुमकां काल कळ्ळें, आमकां काल कळ्ळें अशें म्हणटा तो. हे जे भुरगे जे आसात भारतीय जनता पार्टी युवा मोर्चाचे तांच्यांनी अभ्यास करपाची गरज आसा. वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटान एक म्हादई सेल म्हणून आसा. हे म्हादई सेलाचे काम जे आसा ते डे टू डे रिपोर्ट्स घेवपाक जाय. डे टू डे जे काम चालू आसा म्हादईच्या विशयाचेर हे डे टू डे ते तांच्यांनी टचान आसपाक जाय आणि पाठपुरावो करपाक जाय. हे त्या सेलाचे मुख्य कारण म्हणून ते म्हादई सेल थंय तयार केल्लो आसा. हे येदे व्हडले लेटर 26 एप्रिलाक वता, ताजेर उत्तर म्हणून ते एक लेटर येता. हांगा CM म्हणटा आपणाक खबर ना. पयलो स्टेटमेंट CMाचो आशिल्लो जेन्ना ते EC क्लियरन्स लेटर काय ती ऑर्डर तेन्ना पयलो CMाचो स्टेटमेंट आशिल्लो आपणाक खबर ना. भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते म्हणटा आमकां खबर ना, म्हणजे सरकार एकंदरीत. आणि सेंटराक प्रकाशजी जावडेकर म्हणटा आपणाक खबर ना, म्हणजे चल्लां कितें.